Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. Chief Minister inaugurated the free HPV vaccination and cancer awareness drive organized by Rotary Club Panjim, calling it a crucial step towards a healthier and cancer-free Goa. Let us unite in this mission for a safer, stronger and healthier future, he said. हे नवीन वॅक्सीन आसा वीच इज अ स्पेशली सर्वायकल कॅन्सर जावपाक जायना म्हणून हे वॅक्सीन जे आसा पळय न्ही हे रोटरी क्लब आनी वन वर्ल्ड गोवा हांच्यांनी हो कॅम्प ऑर्गनायज केला. त्या निमित्तान अवेरनेस जातली. तुमी आनीक 10 जाणांक सांगतले आपूण वॅक्सीन घेतले दोनी हो डोस जाल्या उपरांत 6 म्हयन्यांनी आनी एक वॅक्सीन आमकां दिवपाचें आसा. म्हणजे तुमी फुल्ली सेफ एंड सेक्युअर्ड जाका आमी म्हणटा की सर्वायकल कॅन्सर केन्नाच जावचो ना. कारण ज्याचे चान्सीस इन फिमेल्स म्हणजे लेडीजाच्या मदीं सगळ्यात चड चान्सीस कसले आसा जाल्यार सर्वायकल कॅन्सर जावपाचे चान्सीस सगळ्यात चड उरता. म्हणून हे वॅक्सीन जे आसा पळय न्ही हे घेता ते केन्ना हे वॅक्सीन घेतल्या उपरांत 99.9% तो कॅन्सर जावचो ना. आतां हे कित्याक घेवप? जर चुकून कॅन्सर जालो जाल्यार 2 गजाली आमी सातत्यान जे पळयता की आमकां एक म्हणजे लॉस ऑफ आवर हेल्थ हे तर जाताच, बट लॉस ऑफ मनी, लॉस ऑफ टायम हे खूब मोठ्या प्रमाणात जाता आनी ताका लागूनच हे वॅक्सीन घेवपाक जाय. हांव मुद्दामून म्हणजे तुमकां एक आमी सातत्यान म्हणटा सगळ्यो गजाली आमकां परत परत मेळटा. आमी जशें म्हणटा की पुनर्वित्तम पुनर्मित्रम पुनर्भार्या पुनर्मही एतत् तस्य पुनर्लभ्यम न शरीरम पुनः पुनः. म्हणजे हाचो अर्थ कितें? आमकां पयशे परत परत मेळूं शकता. पुनर्वित्तम पुनर्मित्रम म्हणजे नवे नवे मित्र आमकां मेळूं शकता, परत परत मित्र आमकां मेळूं शकता. पुनर्भार्याम म्हणजे वेळ पडलो जाल्यार एखाद्याक नवीन मिसेसूय मेळूं शकता, बायलूय आनीक एक मेळटा. एक कित्याक 2-2, 3-3 बायलो मेळटा मागीर. ओके, घोवूय बी देख कित्याक 2-2, 3-3 मेळूं शकता, सांगून तूं मेळूं शकता. ओके, तशेंच आमी म्हणटा किंगडम परत परत मेळूं शकता. म्हणजे राज्य आमी जाका म्हणटा हे कित्याक म्हटलां की नवीन नवीन राज्य परत परत राज्य मेळूं शकता. बट आमचें शरीर जें आसा म्हणजे येतच तसं पुनर्लाभ्यम ह्यो सगळ्यो गोश्टी परत परत मेळटा. पण आमकां परत मेळना कितें? आमचें शरीर. आमकां जर एकदां लॉस जालें आमचें हेल्थ जाल्यार तें परत मेळूंक शकना. तें हेल्थ सांबाळून दवरपा खातीर आमी आनी कितें करपाक जाय? आनी कितें करपाक जाय आमी? हूज रिस्पॉन्सिबिलिटी? आवर हेल्थ इज हूज रिस्पॉन्सिबिलिटी? कोणाची? आमची. बरोबर आसा काय ना? आमी कितें करता ताका लागून? आमी करता कितें? कोण कितें करता तें सांग म्हाका. तुज्या हेल्थाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुजी मगो. तूं कितें करता ताच्या खातीर? नाता फक्त हिंदी? सगळी हिंदी रे? कोंकणी येता सगळ्यांक मरे? सगळ्यांक कोंकणी येता. गोंयांत रावन आनी कोंकणी येना तेंच सांगता. आमी कितें करता? आमचें हेल्थ जर सांबाळपाक जाय आमकां आमी कितें करपाक जाय? योगा कोणी तो हात वयर केलो. आमी डायट ओके आनी योगा, रेग्युलर डायट, रेग्युलर योगा, रेग्युलर खेळप हे जर कंप्लीट केलें आसत जाल्यारूच आमी हेल्दी उरूं शकता. आनी हेल्दी उरपा खातीर आमकां हेल्दी डायट घेवपाक जाय आनी हेल्दी एनवायरमेंटान आमी रावपाक जाय. हेल्दी लायफस्टायल आमी जगपाक जाय. आतां हेल्दी लायफस्टायल म्हणजे कितें? आमी सकाळीं जाका आमी दिनचर्या, ऋतुचर्या आनी रुटीन जे आसा पळय न्ही म्हणजे आमचो डेचें शेड्यूल कशें आसचें. सकाळीं 6 पासून ते राती 12 न्हिदा पर्यंत आमचें शेड्यूल कितें आसचें. आमी कितें खाता, आमी कितें पिता आनी आमी कितलो एक्सरसायज करता हाजेर डिपेंड आसा. आनी ती जर काळजी आमी घेतली ना आमचो टिचर घेवंक शकना, आमचो पेरंट्स घेवंक शकना. कारण नाव यू आर द एडल्ट. आमी धाकले आसले पळय न्ही 4-5 वर्सां पर्यंत, 5 वर्सां पर्यंत सगळी म्हणजे मम्मी पप्पा सगळ्यांची काळजी घेता. 5 वर्सां उपरांत आपली काळजी आपूण घेवपाक जाय. आनी ती काळजी जर आपूण घेवपाक जाय आसत जाल्यार आपल्याक सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही हे खबर आसपाक जाय. इन्क्लुडींग द मेन्स्ट्रल हायजीन हे खबर आसप गरजेचें आसा. इवन दो आमी म्हणटा की आमी एडल्ट जाल्या उपरांत बाकीच्योय गजाली आमकां समजून घेवपाक जाय. आमकां बरें कितें आनी हें जर आमी जाणून घेयनासत जाल्यार आमकां इन फ्युचर आमकां प्रॉब्लेम जावपाक शकता. इट इज द सेम वे लायक द वॅक्सीन. आमी वॅक्सीन घेतला आमकां तो डिजीज जावंक जायना म्हणून जाल्यार आमी रेग्युलर योगा करपाक जाय. आमकां खंयचेच दुयेंस जावपाक जायना म्हणून. आनी आमी हेल्दी डायट घेवपाक जाय.
आमकां खंयचेच ना जाल्यार आमी कितें करता खबर आहा, आमी कितें घेतात चड करून आमकां सगळ्यात कितें आवडटा तें मंचुरियन, कितें तें हेजेर आसता तें कितें म्हटलें सांग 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 जंक फूड म्हणजे कितें मेनली कितें तें गोबी मंचुरियन. कोणी म्हटलें तें ताका ताळयो मारपाच्यो काय आनी कितें करपाचें सरा मुगो सायडीक. आमी स्ट्रीट फूड जाका म्हणटा तें चड प्रमाणांत खाता बरोबर आसा. आमकां दिसलें काय आवडटा बट आमकां कंट्रोल कित्याचेर जाय टंग ओके आपल्या जिबेचेर कंट्रोल जाय. तें आसत जाल्यारूच इट इज पॉसिबल आसा अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. म्हणून जशें आमी वॅक्सीन घेता पळय न्ही कॅन्सर जावपाक जायना म्हणून इट इज द सेम वे रेगुलर एक्सरसायज आनी हेल्दी डायट हो मस्ट आसा. तो जर घेतले आसत जाल्यारूच आमी हेल्दी उरूं शकता. आनी म्हाका दिसता कंटिन्युअसली डे टू डे आमी स्कुलांत आमचे कावन्सिलर्स आनी टिचर्स आमकां सांगत आसता आनी ते केले आसत जाल्यार आमी हेल्दी उरतले. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी जशें क्लीन इंडिया मिशन तांच्यांनी फॉलो केलें. द सेकंड तेंच्यांनी कितें म्हटलें फीट इंडिया मिशन. आमचो प्रत्येक इंडिविज्युअल हो फीट उरपाक जाय. तो इंडिविज्युअल फीट उरलो जाल्यार इंडिया फीट जातली वीच इज एन फीट इंडिया. क्लीन इंडिया टू फीट इंडिया हे करपा खातीर म्हाका दिसता फिटनेस इज इम्पॉर्टंट. म्हणून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एट द एज ऑफ 73 ऑल्सो ही डूज द रेगुलर योगा. म्हणजे तांच्यांनी योगा प्रमोट करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणांत योगा हो ग्लोबली जर कोणी व्हेलो इन 182 कंट्रीज जाल्यार तो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीत व्हेलो. आज सगळ्या ग्लोबली कंट्रीन रेगुलर लोक योगा करपाक लागलेले आसा इन्क्लुडींग पाकिस्तान अफगाणिस्तान. म्हणजे हांव थोड्या जाणांक कळपाक जाय म्हूण सांगता पाकिस्तान अफगाणिस्तान सारकेल्या कंट्रीनी रेगुलर योगा करपाक लागलेले आसा. आनी आमी पळयता की आमी एक दीस करता आनी परत 8 दीस करिना ओके एकूच दीस करता परत करीच ना. त्या तो रेगुलर करप हे खूब म्हत्वाचें आसा. जितकें वॅक्सीन इम्पॉर्टंट आसा तसो रेगुलर एक्सरसायज आनी योगा हो इम्पॉर्टंट आसा. हांव परत एकदां आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग द रोटरी क्लब ऑफ पणजी आनी वन वर्ल्ड गोवा. म्हणजे तांच्यांनी खूब बरी इनिशिएटिव्ज घेतल्या. दीस इज अ न्यू वॅक्सीन. ताजो अवेरनेस करपाचो गरज आशिल्लो. ताज्या बद्दल वेगवेगळे जे लोकांचे रॉंग कन्सेप्ट लोकांच्या तकलेंत आसा ते सायडीक वचपाचें गरज आसा. वॅक्सीन घेतल्यार अशें जातलें वॅक्सीन घेतल्यार तशें जातलें. सेम वे कोवीड वॅक्सिनाच्या वेळार म्हणटाले तशेंच ह्याय वॅक्सिनाच्या बद्दल वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यात म्हणजे जे इन्फॉर्मेशन समजून घेयनात ते उलयतात. बट ज्या अर्थी म्हणजे डॉक्टर केदार आनी एंटायर डॉक्टर्स टीम हांगासर आसा दिवपी डॉक्टर्स टीम आसा तांच्यांनी 100% वीच इज अ टेस्टेड म्हणटा तशें आनी ते केल्या उपरांतूच हें वॅक्सीन हे दिता आनी वीच इज एप्रूव्ड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. म्हणजे इट इज एन इन फ्युचर इट वील कम इन टू द प्रोग्राम ऑफ इम्युनायझेशन ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. ह्या प्रोग्रामातूय ते येवपाचें आसा आनी ते आयल्या उपरांत रुटीन सगळ्या जाणांक म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटलें. आतां ताजी कॉस्ट ही रोटरी क्लब आनी आमचो वन वर्ल्ड गोवा ते स्वता बेर करता आनी तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट वॅक्सीन दिवपाचें केलां. यू पीपल आर द लकी म्हणपाक जाय तुमी सगळीं जाणां की तुमी आज पयलें वॅक्सीन घेतलें.